बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, क्रिस्तियानाच्या काळांत आमची आत्मीक तयारी केल्या उपरांत आज व्हडा दोब्याच्यान आमी सोम्या जेजूच्या जल्मा दिसाची परब समोरमता. देवान मनशाकुलाचो इतलो मोग केलो की मनशाचे सोडवणे पासत आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां हेंच उगडापें करता. एक सोडवणदार जल्मला. सोडवणेचें कार्य स्विकारून मनशाकुलाचे सेवेक जेजू आयतो जालो आनी आख्ख्या मनशाकुलाक बापाचे वेंगेंत एकठांयली. जेजूचें कार्य वळखून ताच्या वावरांत सहभागेली जावंक, देवाचे खुशे पोरमोने आमची पावलां मारूंक आनी हीच सोडवून एका दिसा आमी जोडूंक आमकां जाण एकल्याक ह्या पवित्र मिसा भेटेंत कृपा मागुया. बाबा भयणीनो, जेजूचो जल्म ह्या संवसारांत 3 उतरांनी आमी आटापूंक जाता. हिस्ट्री, मिस्ट्री एंड मॅजेस्टी. God came into this world in history. We remember that. 2000 वर्सां फाटीं जेजू जल्मलो ह्या संवसारांत. जेजूचो जल्म एक मिस्तेर जालो. आजुनूय जायत्या जाणांक हो एक व्हडलो गूढ जावन आसा मिस्तेर. पूण ह्या जेजूचो जल्म जावन आसा सगळ्याहून चड बलिश्ट आनी पदवेदार, मॅजेस्टी. आयज हो जल्म आमी समरमता. देवाचे गूट आमकां समजूंक आगोड लागता. आनी ह्या देवाच्या गुटांत आमी भितर सोदतना जेजूचो मोग, कुशालकाय, शांती आमकां फावो जाता. हीच आमकां कुशालकाय, शांती, मोग आमकां मेळूंक हे मिसाचे भेटेंत देवाची कृपा आमकां मागून घेवया. बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमी चुकल्यात. मोग जेजून हाडलेलो आमी घोराब्यान जिवंक विसरल्या. घोव बायले मदें, भुरग्यां मदें, फामिली मदें, शेजाऱ्यां मदें हो मोग वांटूंक दिवंक आमी विसरल्या. पातकी म्हूण ओळखून देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान जारून वायट आदारून आनी बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यूंक सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. हो गूट मनीस जेजू जालो ह्या वेळार ही कुशालकाय आमी अणभवया आनी ह्या वेळार आमच्या बाळका जेजूक आमी येवकार दिवया मोहिमा गावून. Moima deva utzorgi ani shadita jaishta samsari. Sorves pora deva zorgi chanaya
तुझ्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाची शेली तू संसाराची बाबदाता आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक पोहोचलाय आमची मागणी ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्याचा गती देव बापाची मोहिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया आमच्या जोणेकल्या पासत आमी मागुया. स्वर्गींच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खोऱ्या उजवाडाच्या पोरजोळान तुवें भरली, कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखान बुडलोल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मायेचो ओसोक बाळोक जालो, तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार स्वर्गांत संवसाराचो दोनी म्हूण आमी थीर बाळबाट्टान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या सांगाता सोपून उजवाडान तुजी मोहिमा आनी संतोश भोगूंक आमकां वर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोरना सावलेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलोय. पिकाच्या सोमयार संतोसतात आनी झुजाची लोट वांटून घेतना मुरगोडटात. तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंदभरीत जातात, कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केल्ले तशें ताच्या बाराचें झू, ताच्या कांडायली काटी, ताचेर जुलूम करतल्याची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सोगले जोडे आनी रोगतान भरलोली आंगोस्त्रां ही सोगलीं उलपोन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवान अजापोन बूद दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुबोर. ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या सिंहासनार बसून आपले राज चलयतलो. आतां थावन नितीकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान ते राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सोगलें करतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. आज आमकां जल्मून आयला सोणवणार सोमी जेजू. सोगले म्हणुया. आज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू.
नवें गीत रोचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमी वयर देवाक सोनगितां गायात. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायोना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारण ताचें. जाबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोदें गाजोयात. सगल्या पोजांक कळोया ताची कौतीक विजमितां. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्या देवाचें ताचें इतलें बें दवरचें. जाबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनू गाजोवन सांगात. ताणें थीर केल्लें संवसार, नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूं, उल्हासू आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागोर, आयकून दी ताचो घोण. जाबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. फळां सयत पिकाल जमीन, बुरकोटूं आनून बोरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगोटूं कुशाल बोरीत. मुनसुबी प्रितुमेची पोरजाचे कोळच्याक जोटी. परमेश्वर होबले येता. जाबाब. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू. बागिवोन पावलून तिताक बरयलेले चिटी वेले वाचप. सगल्या मनशांक सोडवण मेलचे खातीर देवाची दोलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून माणसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो भरवासो धरून म्हणजे आमच्या व्हडत्या देवा आनी सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या दबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सर्व तरेच्या खोटेपणांतलीं सोडोवचे खातीर आनी नितोल केल्ली बऱ्यो कोण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पर्जा करूंक घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आमचेच बलिदान केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Jesus ogani rostodu, sotacia rostiaram gaga. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सगळ्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळीं आपलें नांव लावन दिवंक आपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाचे घोराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजेय गालिल्यांतल्या नाजरेत नगरांतावन
जुदेयांतल्या बेथलेहेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबेस्त आसलोले मारये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे पोरसूट जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून ताका फाळ्यांनी गुटलावून खावणेंत आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सरशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पोरजोडलें आनी ते भियेवन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियोव नाकात, पळयात व्हडो संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां. आनी होच संतोश सगळे पोरजेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडवणणार जल्मला. तो क्रिस्त सोमी आनी ही तुमकां खुणां. फाळ्यांनी गुटलायलोलो आनी खावणेंत न्हिदयल्लोलो तुमकां एक बाळोक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूता बरोबर सर्गींच्या दरबाराचो एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करतले. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने Wakani tuga Krista. अशीच क्रिसमसाच्या दिसा एका सांजेक एकलो पादिगार आपल्या पॅरिशींतलो गोठो पळयतालो, एडमायर कोत्तालो. ही वॉज एडमायरींग द क्रीब प्रिपेर्ड बाय द यूथ. आनी असोच एडमायर कोत्ताना ताका गमून आयलें ओ रियलायज जालो तो की बाळोक जेजूच ना गोट्यांत. 25th क्रिसमस डे सांजे. आनी अशें घडटकूच तो एकदमूच घाबरलो, कित्याक ताणें निकतोच तो नवो स्टॅच्यू हाडलोलो बाळका जेजूचो, बरो गोल्ड प्लेटेड आनी बरो आसलो तो. सो ही वॉज टेन्स्ड अप एंड अपसेट कोणें तरी येलो म्हणून. बेजार जावन ताणें साकिस्तांवाक आपयलो. साकिस्तांव बरोच सोदूंक लागलो. लागीं सोर भोंवतणी हुंयच्या वाड्यांनी गोठो केला, थंयसर गेलो सोदूंक कोणें तरी चोरला जाल्यार. आनी वाटेरूच ताका एकलो वेदी सेवक मेळ्ळो. हो वेदी सेवक सायकल चलोवन ब्रॅकेटीचेर बरो नेटोवन ह्या स्टॅच्यूक, जेजूच्या बाळका जेजूच्या स्टॅच्यूक धरून चलयतालो सायकल. आनी हो साकिस्तांव ह्या वेदी सेवकाक वळखतालो म्हणल्यार ताका थांबयलो आनी बरोच तापयलो. तापयल्या उपरांत ताका विचारलें, कित्याक तुवें हो स्टॅच्यू चोरलो? आनी तो ऑल्टसवर हो वेदी सेवक घाबरलो खरो, पूण ताणें जबाब दिलो. आनी असो जावन आसलो ताचो जबाब. गेल्ल्या क्रिसमसाक हांवें जेजू कडेन मागलोलें, फुडल्या क्रिसमसाक म्हजे आवय बापूय म्हाका सायकल दीत जाल्यार हांव तुका आख्ख्या गांवांक रावंड भोंवडेक वतलों. आनी अशें ताच्या आवय बापायन ताका सायकल दिली म्हूण तो जेजूक घेवन आख्ख्या गांवांक भोंवडेक वतालो. आनी अशें हो जबाब आयकल्या उपरांत हो साकिस्तांव एकदमूच आश्चर्यचकीत जालो, एकदमूच सरप्रायज जालो. कितें म्हणचें त्या फुडें तें ताका गमूंक ना. भाव भयणीनो, ह्या घडणे वरवीं आमी कितें शिकूंक जाता? पयले सुवातेर ह्या भुरग्याचें कितलें जेजू कडेन संबंद कसलो आसलो ताचेर आमी नियाळ करूंक गरज. हो भुरगो जेजूक प्रॉमीस करता की म्हज्या आवय बापायन म्हाका तर सायकल दिली, हांव तुका भोंवडेक वतलो, आय वील टेक यू फॉर अ रावंड थ्रू आवट द विलेज. आनी अशेंच कोत्ता तो. म्हणल्यार ताच्या क्रिसमसाचो एक
मुखेल फोकस जावन आसलो जेजूक भोंवडेक व्हरपाक, आनी हें ताणें केलें. ताका खबर आसा ताका तापसाणी पडटली म्हणून, ताका खबर आसा कोण कोण ताका केणटलो म्हणून, पूण तें सगळें ताका टेन्शन ना. तो जेजूक वता, आपल्या सायकलीचेर नेटोवन बसयता आनी सगल्या आख्या गांवांक वता. कितलो मोग ह्या भुरग्याचो जेजू सवे. दुसरी वस्त म्हणल्यार ह्या गोट्यांतलो, पॅरिशींतल्या गोट्यांतलो जेजू नाच जाता. आमच्याय जिवितान जायते पावटी आमच्या गोट्यांनी म्हणल्यार आमच्या काळजांनी जेजू नाच जाता. कोण चोदता गाय? हू इज रॉबिंग दीस जीजस, दीस इन्फंट जीजस फ्रॉम आवर हार्ट्स? आमचे पयशे गाय, आमची दान दौलत गाय, आमची आस गाय, आमचे व्हडली डिझायर्स गाय, कितें वता जेजूक आमच्या काळजांतलो चोरून? हो प्रश्न आमकां विचारूंक जाय. आयच्या वाचपांनी जेजू कशे भशेन येवचो आसलो आनी कशे भशेन इस्रायल पोरसां ताचे येण्याक तयार रावतालीं, आनी तो जल्मल्या उपरांत कशे भशेन ती खुशालकाय सगल्याक परजोडली हाची खबर आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें हें वाचप आमचे मुखार दवरता इमॅन्युअल प्रॉफसी, गॉड विथ अस. हाका इमॅन्युअल प्रॉफसी म्हणटात. आनी इसायास प्रवादी कसले परिस्थितीन ही प्रॉफसी कोत्ता तें आमी जाणा जावंक गरजेचें. 722 BC ह्या वर्सा इस्रायल पोरजेक, द नॉर्दर्न किंगडम, तांकां निर्वाशी कशीं आसिरियेक वेलोलीं, आनी आसिरियेन ती जुल्मशायेन थंयसर खूब कश्टवलीं. आनी असले हे कश्टवतले परिस्थितीन इसायास प्रवादी हें बाकीत करता. तो म्हणटा, काळोखांत उजवाड जातलो. एकलो कोण दाविदाचे कुळयेंतलो अशे परी आमचे मुखार आमकां सोडवण हाडटलो. ही वील ब्रिंग द लायट इन द डार्कनस. आनी अशे परी जेन्ना तो बाकीत कोत्ता, तो सांगूंक सोदता की एकलो सोडवणणार जल्मतलो. आनी हो सोडवणणार कोण राजा वो कोण शिपाई व्हडल्या शिल्ड आनी सॉड घेवन तसलो न्हय, पूण एक सुपुर्लो बाळोक. आनी हो बाळोक आमचो जेजू. आनी ह्या जेजूच्या जल्माची खुशालकाय आमचे मुखार आयज प्रस्थित केलोली आसा. ही खुशालकाय आमी अणभवून दुसऱ्या सोबें वांटूंक गरज. आमचो क्रिसमस कसलो जाला गाय? ह्या गोट्यांत हो बाळोक जेजूचो स्टॅच्यू नाच जाता. आमच्या काळजांतलो हो जेजू नाच जाला गाय? इज द क्रायस्ट फ्रॉम आ क्रिसमस मिसींग? जेजू क्रिस्त क्रिसमसांतलो नाच जाला वो मिसींग आसा गाय? आमी आमकांच हो प्रश्न विचारूंक गरज. वी नीड टू आस्क आवर सेल्फ, वाय हॅज दीस हॅपन्ड? आमचो फोकस खंय आसा? जायते पावटी क्रिसमस म्हणल्यार आमी उमेदीन रावता. आदवेंताचो काळ सुरू जावंकूच ना. शॉपांनी बरी क्रिसमस ट्रीज आनी जायते बरे लायटिंग्स, स्टार्स आमकां मेळटात. एकली कोण वस्तोरी वो घरांतली आवय म्हणटली, घरांत तर नेवऱ्यो, कोलकोलां, बिबीक आनी कसले केक करिना जाल्यार आमचो क्रिसमस सोबना. आनी कोण तरणाटी म्हणटली, गोठो घरांत करिना वो स्टार करिना जाल्यार आमचो क्रिसमस सोबना. एकलो कोण दादलो घोडे म्हणत इल्लेशें एक कुटूश मारीत जाल्यार म्हजो क्रिसमस सोंपता. आनीक जायत्यो वस्तू आसात ज्या वरवीं आमचो क्रिसमस सोबयता आमी. पूण ह्या भुरग्या भशेन आमी म्हणूंक जाता गाय, हो जेजू आमचो क्रिसमस जावन आसा. ह्या जेजू वरवीं हो जेजू आमच्या शेजाऱ्या सोबे, आमच्या कोण गोरजेक सांपडलेल्या कोण भिकाऱ्या सोबे आमी जेजूक पळयोवन ताचे सोबे ताची सेवा करून आमी आमचो क्रिसमस सोबयता गाय. Do I need stars and crib and sweets and everything else to make my Christmas, but I forget that I have to see the Jesus in the other person? आमकां
हो प्रश्न करूया. लेट अस चॅलेंज आवर सेल्फ. आमकां हें आव्हान दिवया आमचे मुखार. ह्या क्रिसमसाक म्हज्या घरांत हो 25 फाल्यांचो दीस शेवटाक म्हज्यान म्हणूंक जाता काय, हॅव आय हॅड अ फुलफिलींग क्रिसमस. म्हज्यान म्हणूंक जाता काय, म्हजें क्रिसमस एकदमूच शार्ती पावला आनी हांव खुशाल आसां. आय हॅव डन समथींग गूड ऑन टुडेज क्रिसमस डे. कॅन आय से दीस? हो भुरगो जो विधी सेवक, आमी ताची खबर पयलीं आयकल्या, खुशालकायेन ताणें जेजूक आपणा बरोबर व्हेलो. म्हज्यानूय म्हणूंक जाता काय, यो जेजू तुका हांव आख्ख्या म्हज्या घरांत, म्हज्या जिवितान हांव भोंवडेक वतां, अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता काय. आयचो स्तोत्रकार आमचे मुखार ही खुशालकाय जेजूची कशे भशेन आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जाय, वी नीड टू प्रोक्लेम दीस ग्लोरी आमचे मुखार दवरता. आनी ताचीच उतरां आमची करुया, ताचीच उतरां आमच्या काळजांनी रिगोया आनी आमचेय उद्गार तसलेच जावं दी. आयज आमकां जल्मून आयला सोडवणणार सोमी जेजू क्रिस्त. ही उतरां आमच्या काळजांनी रिगोवन दी आनी असलेच जावं दी आमचे उल्हास. सगळीं उबी रावया. ही उतरां आमी म्हणटना आमी सगल्यांनी दिमी म्हणची. आंकवार मोरये ताई जल्मलो. ही उतरां भावार्थाची उच्चारणी करतना आमी दिमी म्हणची. सगळीं बरोबर म्हणया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आणि जेजू ख्रिस्ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत सामावलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो. दिमी घालुया. उबी रावया. पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. जेजू मनीस जालो. आमचे मदें मोग, शांती, कुशालकाय घेवन तो आयला. हे वेळार ह्या जेजू वरवीं आमची थोडीशी मागणी आमी बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे सोडवणेचो वावर वळखून घेवंक पोरचेक सोडवणेच्या वाटावेल्यान चलूंक व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेचो कोश्ट भार उणो करूंक वावरूंक आनी प्रमाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा.
आमी सगळ्या क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी जेजूचे आसणे अणभवून आनी कुरपेन वाडूंक सोडवणीची वाट चलूंक आनी देवाचे खोशे प्रमाणे आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. ह्या समाजान कश्टवतल्या गरीब दुबळ्या आनी एकसुऱ्या सवे जेजूच्या जल्माची खबर तांकां वांटूंक आनी तांचे सेवेक आयती आसूंक तांचे जिवीत समाधान भरूंक बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमच्यो खासगी गरजो आमी देवाक सांगुया. जायतीं जाणां मरून गेल्यांत. कोविड-19 हे पिडेक लागून वो दुसरे पिडेक लागून गोच्यांक सायबा तुजी बुजवण फावो कर म्हूण मागता. गोराब्यान शांती ना, एकवट मोग ना. ह्या गोराब्यांनी शांती मोग वाडय म्हूण मागता. आमचे फिरगोजेंत सगल्यांक सायबा राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. सुपुल्ल्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, वाडलोल्यांक सदांच तुज्या गोपान बाळगून दवर म्हूण मागता. हॉस्पिटलांनी आसात, कश्टवताच. थोडीं जाणां आमचीं गांवचीं हॉस्पिटलान आसा मागूंक लायला, तांचेय पासत मागता. आमचे एडवंट फ्रेंड आसले, आमी मागूंक लायले, ह्या वेळारूय सायबा तांचेय पासत मागता. सर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन आनी खालत्या काळजान तुज्या फुड्यांत ही आमची मागणी दवरलान. ह्या मागण्या वरवीं आमचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. चिरून या सोवे आमची काळजां दवरता. सुखानी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. सुखानी दूख सोडून गेले, जेजू तुका भेटयता. उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या रोगदान. कुसाचेर तुजी बरी, जेजू मनशा दारोना. कुसाचेर तुजी बरी, जेजू मनशा दारोना. मोच्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुज्या तांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सोयम तुका एकवटलें. वो अजापवन गूढ संभरंभूंक जी भेटवणी हे पास्का बरीत राती आमी तुका करताव, ती तुका मानो म्हण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताचे सारकी कर म्हूण आमी मागताव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या असो. तुमचे सवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातायन बगता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोरकाड्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत सोबद मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यान्याच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दोयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. ती तूं राख आनी चलय. आख्खे प्रितुमेचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पासत, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा पासत आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तोच बावाट सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो बावाट आनी भक्ती तूं वळखताय. सासणाच्या जिव्या आनी खोऱ्या देवा तुका वाखाणूंक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक ते आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटान आमी आयज भाग्यवंत मारयेन आपल्या आंकवारपण सांबाळून संवसाराच्या सोडवंडराक जल्म दिलो ती भोव पवित्र रात आनी ते मारयेक त्या जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोम्या आनी देवाचे सदांच आंकवार मायेक भक्तीन वंदिता. सर्वेस्परा ह्या दानाचेर तुजो प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरीपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोंसचे आदले दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून तो दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनी कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. Soumia Jesu amio dogata ani ekazidle pieta tigle bauti the voibo wanyu son ami dulce moro porgota. बापा, आमी तुजे मुणयारी आनी तुजी पोरजां, तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो, पुनर्जिवणपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो भक्तीपणी उगडास करता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहिमेवंत देवा आमी तुका समर्पिता, ही निर्मळ, पवित्र आनी संपूर्ण बोली. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स, हांचेर प्रसन्न जावन तुजी दोयाल दीस घाल. तुज्या नितीवंत चाकरा आबेलाची देणी, बावार्थ्याच्या बापा अब्रामाचो योन आनी तुज्या याज्ञिका मेल्कीसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हें बलिदान तुका मानो. सोर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुका तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी खालतीपणी मागता. अशे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा, आमच्या मेल्ल्यांची काकलूत कोर. भावार्थाची मोर आसून ती आमचे आदीं गेल्यांत आनी विसोवांत आसात, तांकां आनी क्रिस्ताताय मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड, सूख आनी शांती मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आनी आमा पातक्यांक तुजे ओगोणीत काकलुतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवंक नाका, पूण आमची पातकां बोगोस आनी जुआंव, इस्तेव, मातियस, बार्नाबास ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रोग साक्षांच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या जोम्यान आमकां एकठांय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सर्व बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक. आमेन. जेजू जल्मला आमकां सगल्या वायटांतले सोडूंक, आमकां जिवीत दिवंक, आमच्या जिवितान काळोख आसा थंय उजवाड हाडूंक जेजू ह्या संवसारांत आयला. आमी ह्या जेजूचेर विस्वास दवरून आमच्या आख्खे फामिलीचो उगडास करुया.
आमचो माय पाय गो बायल भुरगीं खेरेत भशेन शपाय शमाय घरा लागीं आसात थोडीं जाणां परदेसान आसा पयस आसात आमचीं भुरगीं पयस आसात सगल्यांचो उगडास करून ह्या मागण्यांतल्यान आमकां देवान सदांच राखूंक सांबाळूंक आमी मागुया आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सम्या जेजू क्रिस्ताची कुडेन रगत हांव शेवूंक वता ती म्हजे सोडटी आनी खास हाडिना सांग पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी नकळो दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूंक Devaudor, modur, modur,
거란 절다가와 눈도 못sley betonito uzwaramcha jivitato zata britwin saushilivo zata sorgar santos tuzo zata britwin saushilivo zata sorgar santos tuzo bukik lagun bidik lagun babuy rotan bukik mudun Zoliami Sonsar Folo Duka Pusong Plaza Pusong Gurji Bontang Pangrong Nisong Borba Shachi Liu Li Beto Gurji Bontang Pangrong Nisong Borba Shachi Liu Li Beto Neva Udor Mogan Getang Neva Undo Mudun Mantang Dolce Tangka Famosali Irui Vini Matunami Sakamapa Porgituci Satakuri Maboy Sugli Sakamapa Porgituci Satakuri Maboy Sugli हें दुसरें कलेक्शन करता तें आमी कॅटेकिझम क्लासरूम बिल्डिंगा बसत करता जें कितें फुलना पाकली तुमी घालता त्या वावराक वेतले प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा व्हडे कुशालकायेन आनी दिनवाशी काळजान आमच्या सोडवंडराच्या जल्माच्या समारंभान आमी वांटो घेतला ह्या संवसारान ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावन दी आनी स्वर्गार ताच्या मोहिमेंत आमकां वांटेलीं कर ह्या आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन मातशी बसुया फादराच्या नवान आमच्या गांवच्या सगळ्या सिस्टरींच्या नवान म्हज्या नवान हांव तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत नातालांची परब आवडयता विश यू वन एंड ऑल अ वेरी हॅप्पी क्रिसमस विश यू द सेम हांवच म्हणटा तोंडान मास्क घातला म्हणून म्हणूंक जायना तुमचे सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा बरे भशेन तुमी सहकार दिल्ल्या बसत आयज सकाळीं 6:30, 7:30, 8:30, 9:30,
आनी 10:30 वरांचेर मिसा आसतली. कोणानूय येवंक ना, निमाणे घडयेक कोणानूय कांय कारणांक लागून आमची गांवची नांवां दिवंक ना जाल्यार आमकां तुमच्या PPC मेंबरांक सांगचें आनी येवचें. घरा लागीं रावनाका. कोणाकूय दिवंक पावूंक ना आनी खंयच्याय मिसाक एक तर तुमी येवंक जाता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आनीक एक पावट सगल्यांक आमच्या पातकुऱ्याच्या नांवान जाणें आमकां जायतो वावर केला. केलेच भशेन आमची कोयराची वांगडी वाजयतात, गायन करतात, तुमी जाणा वळखतात तांकां सगल्यांची नांवां घेयना. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वॉलंटियर्सांक सगल्यांक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. तिनूय मिसांक ते आसले आनी सकाळीं येतलेच. हांव काळजांतल्यान सगल्या वॉलंटियर्सांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचो भितरलो क्रीप केला. जेजू आहा न्हू भितर, वाडोक जेजू आसा. क्रीप केला झेवियर, क्लॅरन्स आनी आग्नेल. तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचे स्टार केला आमच्या पॅरिश युथांनी, तांकां हांव दिनवासता. सिस्टर्स आमच्यो जायत्यो वावुरतात. जावं प्री नॉविस आमची नॉविसीस आसा, शावेरी दामाल्यो सिस्टरीन वाल्तार केला आनी सगळी इगोज साफ केला. हांव तांकां तुमच्या नांवान सगल्यांच्या देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर ग्रेसी and the superior of Shaveri Dham and the pre-novices, a big thank you for helping us, especially in cleaning up the church and decorating the altar. आमचो स्टाफ आसा, एंटनी, फेलिसिया, कायतान, पावलीन, सांतान आनी साविता. ती ना जाल्यार इगोज दुखलो ना. जायतो वावर ती कोत्तात, पोत्तिडकेन वावर कोत्ता. हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमकां लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक आदार कोत्ता येन आनी बाजिलियो. जायतीं जाणां ते आसले पूण आतां तांणी जायतो आमकां आदार दिला. आमी येनाक, बाजिलियोक आनी दुसऱ्यांक, टोनी, एंड्रू, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी सवकास थोडे बोन कोत्तेले हांव हे आयताराचे लेगून, कित्याक सगल्यांक आतां चान्स पडटा मिसाक येवपाक. विकाक तरी एकदां तरी चान्स पडटा. देखून आमी थोड्या तेंपान आतां बोन कोत्ता. आमची नोवेना आहा बोमोट सायबिणीची, घोडयेक ती आमी दाखयत. पूण जाता ते भशेन आमी दाखयलां तुमकां गरज तेन्ना. आतां आमकां मिसां इगोजेन सुमाराक एक तरी मीस मेवता सगल्यांक. आमी आतां फुडलें लिस्ट ऑलरेडी घातलेलें आसा. वाडे मार्क केल्या. वाडे मार्क केल्या ताणें फकत पॅरीश कावन्सील मेंबरांक थंय सांगचें. पूण ह्या वाड्यांतलीं सगळीं जाणांनी येवंक जाता. मिसां अमकोच नंबर म्हणून ना, सगल्यांनी येवंक जातात. आतां सपोज आल्मेडा वाडो घातलो, आल्मेडा वाडो आनी गामा वाडो घातला, जाता तितल्यांनी ह्या वाड्यांतलीं ह्या मिसान भाग घेवंक जाता. आमचे पॅरीश कावन्सिलाक आनीक एक पावट हांव देव बरें करूं म्हणटा. जायतो वावर तुमी ह्या दिसांनी केला आनी करीत आसा. देवान तुमचे सुभाम आशिर्वाद घालचो. आमचे फाब्रिकाचे मेंबर्स टोनी, मागीर ग्रेगरी, रिचर्ड आनी बना, आनीक एक पावट तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. पातकुराक आमच्या विसरूंक जायना. जायतो वावर आमचे फिरगोजेन करता. कोयर आनी हे दुसरे मांडावळ तो बरे भशेन करता. जे तुमी लिस्ट आमकां आमकां धाडटा वाड्या वाड्यांची, तो तयार करता, टायप करता आनी धाडटा. ह्या सगळ्या वावरा पासत ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे कॅटिकिजम बिल्डिंगाचे आमी हिशोब थोडो आमी केला, तो तुमच्या मुखार दवरता.
टोटल कलेक्शन लोकांचे आमकां आमच्या गांवच्या लोकांचे सगल्यांचे आयिल्लें आसा तें 50,75,596 रुपीज. आमचे MLA मायकल लोबोन आमकां बिल्डिंगांक दिल्या 17,50,000. मिल्टन मार्कीस सरपंच वेल्ला ताणें दिल्या 5 lakhs. टोटल आमकां इनकम मेवला 73,25,596 रुपीज. टोटल एक्सपेंडिचर आमचो जाला 96,25,596 रुपीज. फाब्रिकाचे आमी मोडल्यात 23 lakhs. टोटल बॅलन्स आमचेशी आसा आतां 2,94,236. आमी निमणे वयर सेकेंड फ्लोर आमी कंप्लीट करूंक आमकां सुमार लागतले आनीक 10 लाख 10 ते 12 लाख. आनी सगळ्यावन आमकां निमाणें कंप्लीट करपाक प्रोजेक्ट आमकां 25 to 27 lakhs जाय. भाव भयणीनो, जाय तो उदार मनान तुमी आदार दिला. हांव देव बरें करूं म्हणटा. जायत्यांनी 2-3 पावटी तरी हाडून आमकां दिला. 3,000 आमी घातलेले दर फामिलीक जायत्यांनी दिवंकूय ना. हांव फोर्स करिना. दिवंक जाता जाल्यार थोडे तरी हाडून दिवचे म्हूण हांव मागतां. हो प्रोजेक्ट आमची फाब्रिका कमिटी म्हणटा हांव वयच्या आदीं कंप्लीट करूंक जाय सगळें. हांवें म्हणलें तें वयलें तरी मागीर करुया. आनी हांवेंय चिंतलें कॉन्ट्रॅक्टर म्हणूंक लागलो एक पावस दरीत जाल्यार सगळें मागीर लिकेज जाता. देखून आमी तें कवर करूंक सोदता. हांव तुमच्या आदाराक रावता आनी दिला देखून आदींच फुडें तुमकां हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फादर एरन 2 उतरां म्हणटलो. पादिगारान सगळीं आपली मनांतली कल्पना तुमचे मुखार दवरल्यात. तीच कल्पना मोजी करून हांव तुमचे मुखार दवरतां आनी तुमकां सगल्यांक जेजूच्या जल्माची खुशाल बरीत परब आवंडयतां. लेट द जॉय ऑफ क्रायस्ट fill our lives in every way possible. उबे रावया. दर एका मागण्या फाटल्यान तुमचो जबाब आमेन जावन दी. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. ओगोणीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या मोहिमेबोन जल्मा वरवीं ही पवित्र रात पोरजोडीत केली. तोच बाप ओगुणाचो काळोख पयस करून आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां बरो. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोश बरीत खबर गोवळ्यांक दिवंक आपल्या पुताक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोशान बरो आनी शिव वर्तमानाचे दूत तुमकां करो. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्गार आनी संवसारा मदें एकवट घडोवन हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागोत दिवं आनी सर्गींच्या सुखाक तुमकां पावो. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सवे सदांकाल आसूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.